अध्यक्ष ह्या ब्लॉकाचो पोरोचो सांगपाक सोदता आमी खूब दीस जाले चिंतताले की आमी आयज पोरोरीन हे आसा प्लांटेशन खंय तरी करपाचें म्हणून आमकां दिसलें आमी खंय खंय लावपाचें पण आमकां दिसलें आमी पळयता पोरोरीन ओपन स्पेस जाल्यार खंयच तुका मेळची ना. आमी चिंतलें खंय ओपन स्पेस आमी ते लायतले म्हणून पण म्हाका दिसता आयज जे राज्यान ते चल्ला हे पोरोरीन आमच्या एमएलएन जे ओपन स्पेस सगळे विकून काडला, कांयच धरून ना. पण त्या खातीर आमकां स्ट्रिटार येवन आमकां झाडां डिस्ट्रिब्यूट करची पडली. आमकां ऑप्शन ना आनी कांय ना. खंय आसा सगळे कॉन्क्रिटेशन केलें एमएलएन. अरे ते झाडां लोकांक वाटून लोकांक भुरग्यांक युथाक सांगूंक जाय बाबा घेया युथाक खंय खंय ओपन स्पेस आहा ते लाया झाडां जाय कितें डिस्ट्रक्शन पळोवंक जाय. वयता थंय तो कन्स्ट्रक्शन वयता ते कन्स्ट्रक्शन मॅसिव्ह कन्स्ट्रक्शन आनी झाडां उरतली खंय रे. आतां पावस सुद्दां पळय पावसूच ना गोंयान. आमचे पोरुरी पडत ना आनी पडचोय ना. हे कर्म करता हांगासर पोरुरीन हे एमएलए आनी एमएलएनचो हे करून जाय इन्स्टिट्यूट अशें नाका म्हणून रिस्ट्रिक्शन करूं येना म्हणून. पण आमी कितें आमी आतां चिंतला ब्लॉका थ्रू आमी आमचो विकास आहा जो काँग्रेस लिडर तेणे आमकां सांगला तुमी भिवूं नाका, तुमी जाय ते झाडां कितें आहा तुका आपूण दिता आनी तेका पण आमी ते सगळे वाटपाक चिंतला. आनी आमकां ह्या तुमी पळयला सगळे यूथ आहा आमचे पळय तुवें पळयला सगळे यूथ आमचे कडेन आसा हे करपाक. युथांनी आतां फुडें सरला ते झाडां रोवया म्हणून आमी ताका सपोर्ट. माझे नाव प्रसाद वाडकर, हांव यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट पोरवोरीम ब्लॉकाचो. आयज आमी पोरवोरीम ब्लॉक आनी यूथ काँग्रेसान आनी आमचे विकास सरान जो प्रेसिडेंट आहा पोरवोरीम वेलफेअर फाउंडेशन तेंच्यानी इनिशिएटीव घेतल्या झाडां दिवपाची सगळ्या लोकांक. सध्या आमी सुकूरचो हे घेतला, सुकूरशीत विलेज घेतल्या आयच्या दिसा. सो सध्या झाडांची आमकां खूब गरज आहा. सध्या डिस्ट्रक्शन चालू आहा, हे चालू आहा, सगळे झाडां मारप चालू आहा. सो तेच्या खातीर आमी इनिशिएटीव घेतल्या की झाडां वाडोवंक जाय आनी आमी लोकांक सांगतात की आमी झाडां प्लांट करूंक जाय, ग्रीनरी आमची गोंयची वाडोवंक जाय. त्या सगळ्या कडेन कटिंग चालू आहा हे आहा. सो त्या खातीर आमी एक इनिशिएटीव घेतला लोकांक सांगपाक कितें आमी झाडां लावंक जाय. कित्याक आयज आमी झाडां लायत जाल्यार आमकां फाल्यां उपयोगा पडटले. कित्याक आयज आमकां ह्या वर्सा अजून पावस आमकां ना, अजून पावस आमकां अजून पडोंक ना सारको. कित्याक पडोंक ना, झाडां आमची सगळीं मारून उडयल्या, हे करून सगळे ना. सो तेका लागून आयज आमी झाडां लायत जाल्यार आमकां फुडें तो मेळटले कितें तरी. त्याच्या खातीर आमी इनिशिएटीव घेतल्या प्लांट्स लावपाक. आनी आयज आमी मोस्टली संडे कित्याक दवरला, कित्याक संडे चडशे लोक घरा आसता, आमचे यूथ घरा आसता. सो तेंच्यांनी येवन हेचो लाभ घेवचो हे प्लांट डिस्ट्रिब्युशनाचो आनी तेंच्यांनी फुडें व्हरपाचें आमचें काम. आनी मोस्टली आमी युथाकूच ह्या दिसांनी मातशें सपोर्ट करता कित्याक युथान आमचे तेच आमचें नेक्स्ट जनरेशन, नेक्स्ट आमचें फ्युचर. म्हजें नांव दिपेश नायक आनी हांव शेतकऱ्यांक कुळांक मुणकारांक तर आज हें फ्री डिस्ट्रिब्युशन चल्लां झाडांचें, त्या खातीर हांगा उपस्थिती लायल्या. असले प्रोग्राम कितले इम्पॉर्टंट अशें तुमकां दिसता? पळय तूं बारीक तर पळयलो न्ही, आमच्या गोंयच्या धर्तरेचो प्राण म्हणल्यार कितें आमचो सैम. अठंगे रानां, दोंगुल्ल्यांक खळखळत दर्या नदी, व्हाळाच्या दोनी देगांनी शेतरेलीं शेतां भाटां कुळागरां हेंच आमचें कितें म्हळ्यार जिवन. पण आमी कितले वर्सां पयलें की आमी हें सगळें निग्लेक्ट केलें. आज आमी पळयतात की शेतां अशींच पडींग पडिल्लीं आसात, मळां वसाड जाल्यात आनी हे सगळे बांद बी सगळे सुकीत चालले आसात. पण आमी बारीक तर पळयलें कळ्ळें तुका, आमचे गांवठी जे पळय पोपाय आसा ते तोंडाक खरोखरच लाळ गळयतात. गांवठी केळी जी आसा मंडोळीची ती भलायकेक बरी. आमचो नाल्ल जगाक फामाद, आमचो आंबो मानकुराद सगळे संवसारान जगाक फामाद. अशें आमचें पीक आहा आमच्या मातयेंतल्यान आमी तांबडे भांगर पिकोवपाक शकतात. त्या खातीर औचित्य साधून आज विकास बाबान एक बरो कार्यक्रम घेतला. कारण आमी पळयतात की आमी सगळें कितें आमचें नश्ट करीत आसात. शेतां भाटां जी पळय सगळीं आसात कितें वसाड आनी पडींग पडिल्लीं आसात. त्या खातीर खंय तरी एक सुरवात करपाक जाय आमी. आज आमी पळयतात की सुकूर सारके गांवांक सगळे दोंगर शेतां भाटां कळ्ळें तुका सगळी कत्तल जायत आसा, झाडां मारीत आसात, दोंगर कापीत आसात. जाल्यार खंय तरी हें पर्यावरणाचो आमी नाश करता तो थांबोवपाक जाय. म्हणून म्हाका दिसता विकास बाबान एक बरो प्रयोग केला. कित्याक आमी रिस्टोर करपाक जाय हें सुकूर जें पळय आसा तें. आनी तूं पळयलें आसतलें की सुकूर जे पळय वाडे खर्रे जे पळय आसा ते समाप्त जालां, सोंपलां. कळ्ळें तुका, हे जे मोठे दोंगर आशिल्ले थंय, आनी दोंगर म्हळ्यार फकत दोंगरच न्ही, थंय काजू पिकताल्यो, पणस पिकताले, आंबे पिकताले, सगळे तरेचे पीक थंय मेळटालें. वखदी वखदी आमी झाडां म्हणटा ती मेळटालीं, मागीर मसाल्याचें सगळें आमी गोंयांत पिकोवपाक शकतात. पूण आमचो गोंयचो सरकार जो पळय आसा त्या गोंयच्या सरकाराक म्हाका दिसता
तकलेक नडणी वाडल्या, अकलेचें शेत जालां अठंग नडणेचें रान म्हणून हांकां हें तांबडे मातयेंतलें भांगर दिसना. पळयात मरे आज ताणें आंबे वाटले, मानकुराद चिकू वाटले, लिंबू वाटले, आणि हे सगळे जेन्ना आमी पीक काडटले खरोखरच आमी खरे धन्य जातले. त्या खातीर म्हाका एक 2 वळी याद येतात मनोहरबाब सरदेसायाचो. तो कितें म्हणटालो, गावडो हांव, कुळमी हांव, माड हांव, पिपळ हांव, म्हजी झाडां आनी मुळां हे खोल भुंयेंत रमल्यात गा. म्हणल्यार आमचें जें पळय दायज आसा गोंयकारांचें, हे जे पळय सगळे गोंयकार आज रमल्यात आनी आज मुखार सरून झाडां लावपाक सोदतात, तांचें कितें आसा अस्तित्व हे मातयेंत आसा, हे जाग्यांक आसा. त्या खातीर आमी रोवन पिकोवन हे तांबडे मातयेंतलें भांगर खावपाक जाय आनी विकपाक जाय. कारण कितें आसा, आज पळय गोंयांत जवळ जवळ कितले लोक पर्यटक येतात, जवळ जवळ 2 कोटी पर्यटक येतात. 15 लाख कितें काय म्हणल्यार आमचे गोंयकार आसात, म्हणजे खावपी तोंडां जवळ जवळ 2 कोटी 15 लाख. ह्या लोकांक सगळे तांदूळ जाय, गंव जाय, फुलां जाय, फळां जाय, उगदी रोपां जाय, मसाले जाय, सगळें कितें जाय. पूण हें सगळें कितें आज सगळें भायर साकून येता. त्या खातीर आमी आत्मनिर्भर जावपाक जाय. आनी आत्मनिर्भर जातलो जाल्यार आमी ही जी पळय ड्रायव्ह आसा ट्री प्लांटेशनाची, प्रत्येकानी समज म्हणटा 4-4, 5-5 झाडां तर रोयली आनी ताजो समज म्हणटा जतनाय घेवन बरो उपयोग करून फळां जाय आनी फुलां काडली जाल्यार आमकां हीच फळां आनी फुलांची आमी विकपाक शकतात, आमी आत्मनिर्भर जावपाक शकतात. त्या खातीर लोकांक म्हजी एक कळवणी आसा की बाबा तुमी दोंगर बिंगर आतां कापपाक वचनाकात. दोंगर आमचें अस्तित्व, झाडां हे आमचें अस्तित्व, ती सांबाळून दवरया आनीक फुडाराक एक वेगळो परिवर्तनाचो एक सरकार घडोवया जो आमची झाडां, आमचे दोंगर, आमची रानां वनां, जंगल जमीन जानवर सगळें कितें आमकां सांबाळून दवरतलो आनी गोंयच्या फुडल्या पिळगेक गोंयकारांक लागून साबूत दवरतलो. त्या खातीर विकास बाबा खरोखर परबी दिता. ताणें आज एक बरें इनिशिएटीव घेतल्या गोंयकारांक लागून आनी ताजें मुखार रुपांतर खंय तरी ताजें बरें जावचें आनी प्रतिनिधित्व करचें गोंयच्या खातीर आनी खास करून पर्वरी खातीर ताची अत्यंत गरज आसा. कारण सगळें सोंपत चल्लां पर्वरी आनी हें थांबयतलो जाल्यार एकच पर्याय आसा की हें परिवर्तन हांगा गोंयांत आनी पर्वरी घडपाकच जाय आनी नवें प्रतिनिधित्व विकासा सारकें मुखार येवपाक जाय. देव बरें करूं.